इवन ट्रान्सपोर्टर्स जे आसा तांणी बी मान्य केल्लें आसा की ते कॉपरेट करतले आनी तांणी शेनवार पर्यंत कट ऑफ डेट आमी दिल्ली आसा. शेनवार पर्यंत, ह्या ह्याच आठवड्याच्या शेनवार पर्यंत तांणी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान कशा पद्दतीन सिस्टमॅटीक पार्क करपाक मेळटलें किंवा सद्या जे पार्क करता ते कशें वेवस्थीत जातले, वेळ पडल्यार सेक्युरिटी गार्ड थंय एपॉयंट करून ताज्या मदतीन हें काम चालू दवरपाचें तांणी बी मान्य केल्लें आसा. सो शेनवार पर्यंत पयलो टप्पो. रस्त्याचेर बेकायदेशीर जर ट्रक पार्किंग जाता तेजेर व्हडलो इशू आशिल्लो, तर आमी हांगा फूल आमचो सपोर्ट दाखयला की जाता कितले आमच्या कडेन जितले जाता तितले आमी ट्रकांक समजोवन, ते ट्रान्सपोर्टाक समजोवन ते जाता कितले रोड आमी क्लियर करपाक प्रयत्न करतले आनी जाता कितले हांकां सगळ्यांक आमी सपोर्ट करून फोंडेकारां मातसो फोंडा नीट आनी क्लीन दवरपाक जाता कितलो सपोर्ट दिवन आमी प्रयत्न करता की तो नीट आनी वेवस्थीत जावचो. सद्या तेंचे कडेन फोंड्या सायडीन येता आसतना वयर दाव्या सायडीन, लेफ्ट सायडीन तेंच्या ऑफिसाच्या सायडीकूच व्हडली जागा आहा पार्किंगेची. ती कितें आहा, सद्या आतां ती चिखल कसो जाल्लो आसा, ती मारून घेया म्हटलां आनी सारको रोड तो रोड वरती करून दवरा, पार्किंग जाता असो. मागीर त्या प्रमाणे तेंच्यांनी पार्किंग सिस्टमॅटीक कशी करची ही तांकां हांव मागीर सांगतलो. तशेंच तांकां ट्रान्सपोर्टवाल्यांक हांवें सांगलां की तुमी दोग जाण तरी एटलिस्ट एक सेक्युरिटी गार्ड म्हणून प्लस कम ट्राफीक वॉर्डन तेंच्यांनी दोनूय काम करपाचें आनी सिस्टमॅटीक पार्किंग करून घेवपाचें. अशें सगळें एक सोल्युशन जालां आनी तांकां एक 8 दिसाचो टायम दिला आनी म्हाका सांगलां सेक्रेटरी ऑफ ट्रान्सपोर्ट ओनर्स असोसिएशनान की 8 दिसां भितर आमी हें म्हाजें जें कितें ताका प्रपोजल दिलां हें तें आमी करून घेता म्हणून. तेज्या उपरांत तेणें म्हाका कॉन्टेक्ट केलो. दोतोर केतन भाटीकाराची प्रश्न सोडोवंक 8 दिसांची डेडलायन. जे कितें ट्रक पार्किंग चल्ल्या ब्रिजाच्या सकयल्यान ताजेर बेगीचे बेगीन हाजेर एक कितें तरी सोल्युशन येवचें. कांयशे कार्यकर्ते फाटल्या दिसांनी वचून मेळिल्ले, ताजेर अजुनूय सोल्युशन येवना आनी हें नॉन पॉलिटिकल जावन एकजुटीन म्हाका दिसता आमी सगल्यांनी येवन हाजेर सोल्युशन काडपाक जाय. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.